हॅलो अँड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स. गेले 3.5 डिकेड्स 35 वर्सां भायणाकार्स बाकीचे वास्कोकार आयकता की हो जो परिसर आसा ब्रह्मस्थलाचे सायडीन गार्डन, तो गार्डन डेवलप जातलो आनी बरे पैकी हांगा फॅसिलिटी मेळटली. 35 वर्सां जावन सुद्दां आजून पर्यंत हो गार्डन तसोच आसा. तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता. लोकांची म्हणणी आसा हांगा एंटी सोशल एलिमेंट हो परिसर यूज करता. बाजूकूच देवूळ आसा म्हणून जो हांगा जो वॉर्ड कावन्सिलर आसा दीपक नायक बाब, तेजे गेले 3 टर्म तेणी होच प्रॉमीस केल्लो आसा की हो बायणा डेवलप जातलो. बायणाचो हो गार्डन हेजे पयलीं एक प्रायवेट पार्टी सुद्दां फुडें आयल्ले, पण कितें कारणा खातीर तो जावना. पण आतां आमी जे आयकलां GSIDC हो गार्डनाचो जो प्रपोजल आसा तो प्रपोजल फुडें घेतलेलो आसा आनी बेगीनचे बेगीन हो गार्डन एक बरो पैकी गार्डन जातलो आनी जो इश्यूज आसा हांगाचे लोकांचे जे डिमांड आसा तो फुलफील जातलो अशें आमी आयकलां. आयज तेजेच खातीर एक इन्स्पेक्शन आशिल्लें ह्याच वाठारान. इंजिनियर्स आसलेले, PDAचे ऑफिशियल आसलेले, चेअरपर्सन, MLA सगळे आसलेले इन्क्लुडींग दी वॉर्ड कावन्सिलर. आनी तेंच्यांनी आतां आयज एक ठराव घेतलेलो आसा की हो जो काम आसा पावस सोंपतकूच हो हांगा हे वाठारान एक बरो पैकी गार्डन विथ ऑल एमिनिटीज जातले. पळया कितें उलयलें तेंच्यांनी आनी कितें प्लॅन आसा हो गार्डना बाबतींत. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वास्कोच्या आमदाराचे आनी आमच्या चेअरपर्सनाचे जो आमी प्रोजेक्ट केल्लो तो तेणी फुडें हाडून आयज ह्या मेरेन पावलेलो आसा. आयज जो प्रोजेक्ट आमी गार्डनाचो केल्लो ब्युटिफाय करपाचो GSIDCसून आमी ऑलरेडी फायनलायज केल्लो आसा, ड्रॉइंग्स केलेली आसा. लास्ट मिटिंगेन आमच्या चेअरपर्सनान प्लेस करून तो आमी PDAक एप्रुवल केल्लो. PDA सुद्दां प्लान पास जावन तो आतां आमी तशें इन्स्पेक्शनाक येयलेले आसा. एक जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ PDA म्युनिसिपालिटी आनी GSIDC आनी विथ आनी MLA येयलेले आसा. हो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट फायनलायज जाल्लेलो आसा. आतां सगळे प्लान्स फायनल जाल्ले. आतां फक्त टेंडरींग प्रोसिजर उरलेलो आसा. हो प्रोजेक्ट इतलो बरो आसतलो की जी फुडली जी फ्रंटेज जी आहा पळय, जी शॉपां आहा पळय तांकां फक्त शॉपां मेळटलीं. शॉपां बिसायड डेट तेच्या फाटल्यान एक ओपन स्टेज टायप आसतली ज्या जाग्याचेर हांगा गार्डनान जे सार्वजनीक गणपती पुजता आमचे विनायक कला आसा तांकां लागून एक गणपतीक लागून एक धाकटीशी स्टेज आसतली. तेच्या भायर हांगा ओपन जीम आसतली. तेच्या आपण भायर हांगा गार्डनान जे फूल एक वॉकिंग ट्रॅक आसतलो. थंय थोडे भुरग्यांक प्लेईंग झुला बिला ते टायप आसतले. तेच्या भायर एक फुटसाल म्हणून हांव एक मल्टीपर्पज स्मॉल ग्रावंड त्या ग्रावंडाचेर धाकटी भुरगीं आयदर स्पोर्ट्स कशी धाकटी भुरगीं क्रिकेट किंवा फुटबॉल खेळटलो आसतलो. तेच्या भायर हे जे देवूळ आनी आमचे दोनूय देवूळ थंय कंबायन करपाक लागून एक ह्या देवळाच्या परिसरांत सगळे एक बॅरिकेड्स आसतले आनी ह्या देवूळ मातशें ब्युटिफाय जातलें. ज्या कारणान म्हाका दिसता ह्या गार्डनाची शोभा आनी ह्या बायणा वाठारान सगळें एकदम उठून दिसतलें. हांव परत एकदां आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा तो प्रोजेक्ट लॉंग पेंडींग ह्या जाग्यार पळय हाडलो. तुज्या खातीर कितलो इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट हो? तूं सांगलें न्हू, जेन्ना हांव एवरी टायम सांगता पळय तेन्ना हांव जालां हांगा हे फाटल्यान तुमकां दिसता ती ओल्ड बिल्डींग, ती बिल्डींगेन रावतलो आनी ह्या गार्डनान हांव खेळून व्हडलो जाल्लो आसा. कितलीं वर्सां पसून पळयता की गार्डन तशेंच आसा. हांव 3 फावट कावन्सिलर म्हणून इलेक्ट जालो. 3 फावट हांव एश्युरन्स दिला की हांव कितें तरी करतलो म्हणून. पूण तें कशेंच तरी जायनासलें. आयज खंयचे तरी एक आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान म्हाका GSIDCचो वायस चेअरमॅन केलो. त्या टायमाचेर हांवें तो प्रोजेक्ट घातलो आनी तो घातल्या उपरांत आमच्या आमदारान तो फुडें येयलो आनी खंयचे तरी फंड रेज करून त्यांनी तो इम्प्लिमेंट करपाचो मार्गाचेर हाडला. आतां ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा. म्हणजे टेंडरींग प्रोसिजर उरलेलो. सो म्हाका दिसता म्हाजी एक ड्रीम, एक स्वप्न आहा पळय तें साकार जातलें. बायणाचें गार्डन आमी पळयतात की गेल्या 30-35 वर्सां असोच खंडर जावन पडिल्लो आनी हांगा नाका आशिल्ल्यो गोश्टी चड जाताल्यो. म्हणजे तुमी हें कमी फक्त हांगा जेन्ना विनायक कला संघाचो गणपती आसतालो तेन्नाच खंय तरी हांगा मुवमेंट जातालो. नाजाल्यार हांगा मुवमेंटूच जायनाशिल्लें आनी लोक हांगा येवन थंय कोण बियरी पिवप, कोण आनी बियर पिवप, पूण आनी खुबश्यो वायट गोश्टी जाताल्यो. सो आमकां सदांच थोडी दिसतालें की बेगीन हांगा कितें तरी जावचें. आमी हेतूंत हो प्रपोजल घाल्लो आनी प्रपोजल आज तो सगळो पास जावन टेंडरूय जाल्लो. एका कामा खातीर उरलो. आतां तो रिटेंडर जातलो. 2 म्हयन्या भितर ताजी वर्क ऑर्डर इश्यू जातली. अरावंड 5 कोटीचो प्रोजेक्ट हो आसा आनी हातूंत भितर आमी तांकां सांगलां की हें देवूळ हांगा आसा आमचें विठ्ठल रखुमाईचें देवूळ आनी तें आनी हो गार्डन हे दोनूय सिंक्रोनायज करचें म्हणजे ताका बरोबर मिक्स जावचें जाणें करून हाजी पवित्रता आनी हें जातली. म्हणजे हांगा नाका आशिल्ल्यो गोश्टी लोक करपाकूय मागीर इल्लें धाडस करपाना तेजेर. सो देवूळ आनी गार्डन
हें करचें म्हणून आमी एक भुरग्यां खातीर एक बरी प्ले एरिया थंय दवरल्या हांगा सायडीक सगळ्या गार्डनाच्या पूर्ण भोंवतणी ताका वॉकिंग ट्रॅक येतलो आनी ताका सिंथेटीक वॉकिंग ट्रॅक येतलो म्हणजे जो आमचो मार्ग दिना सिंथेटीक ट्रॅक येतलो जीम आसा एक हॉल आसा जी हांगा दुकानां आसा तांकां थंयच दुकानां बांदून दिली वयतली आनी ताचे वयर एक व्हडलो हॉल आसा सो एक बायणाच्या लोकांक सुद्दां फाल्यां खंय तरी धाकटो बर्थडे करपाक जाय नाजाल्यार आपले खंय तरी एक साखरपुडो करपाक जाय जाल्यार ते इजिली आमी हांगा करूंक शकतले आनी आमी वास्कोकारा खातीर एक नॉमिनल प्रायस दवरपाक आमी वास्कोकारा खातीर एक खंय तरी डिस्कावंटेड रेट कित्याक वास्को आनी आमचे तशें हॉल ना सो हे हॉल आसा हांगा एक हॉल येतलो आनी थोड्या टायमान हांगा येतलो दोनूय कडेन हॉल सपोज असले बायणाकारा खातीर नाजाल्यार वास्कोकारा खातीर हो एक कितें आमी डिस्कावंटेड रेट आमी दिवपाक शकता आमचो इतलोच हेतू आसा की ग्रीन एरियाज आतां सगळ्या कडेन वाडपाक जाय सगळ्या कडेन बिल्डिंग्यो आयल्यो म्हणून सोल्युशन जायना आनी बरें दिसना ग्रीन एरियाज आसप आमच्या खातीर आनी आमच्या फुडल्या भुरग्यां खातीर खूब इम्पॉर्टंट तशेंच भुरग्यां खातीर प्ले एरियाज आसपूय खूब इम्पॉर्टंट आज बायणा ह्या भागांतल्या भुरग्यांक आनी जर सांसमाळ्या धरा तुमी बुद्यापाट धरा खेळपा खातीर धाकट्या भुरग्यांक कांय हें ना सो इवन धाकटी भुरगीं जी आसा ती खंय तरी घराच कडेन खेळटात नाजाल्यार खंय तरी आयची अशी परिस्थिती आसा की रस्त्यारूय खेळपाक मेळना सो एक तर तांकां जॉगर्स पार्कान व्हरचें पडटा जें खूब पयस आसा आनी ताचे खातीर कोण वचना मागीर सो त्या खातीर म्हाका हें दिसता म्हाका एक बरें जातलें आनी ह्या सगळ्या वाठारांतल्या लोकांक धाकट्या भुरग्यांक सांजचे येवन हांगा बरें बसून बरी आमी ग्रिनरी करतले हांगा थोडूच झाडां दिसता पूण आनी थोड्या दिसां म्हणटा आमी तुका एक वेगळेच प्रकारचें एक लँडस्केपींग करून म्हणजे बायणाकारांक एक बरें साधन दिवपाचें आमचें ताजे हाजे पयलीं हें गार्डन खंयचे तरी एक प्रायवेट कंपनी डेव्हलप करपाक दिल्लें तें कॉन्ट्रॅक्ट जावंक ना आनी ताका लागून हें अशें जाली अवस्था हे फावट जे तुमी डेव्हलप करता ओनरशीप विल बी विथ द म्युनिसिपॅलिटी हय ओनरशीप विल बी विथ द म्युनिसिपॅलिटी म्हणून हांव जाल्यार प्रॅक्टिकली म्हणटा म्युनिसिपॅलिटी ओनरशीप जरी आसली ताजे मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवपाक जाय कित्याक म्युनिसिपॅलिटी कॅनॉट मेंटेन आमी हाजे पयलीं गार्डन पयल्या म्युनिसिपॅलिटी कडेन मेंटेनन्स तांचे कडेन तशे लोक ना सो ते मेंटेन जायना सो ते कोणा कडेन CSR एक्टिविटी अंडर नाल्यार कोणाकूय आमी फाल्यां देवळाकूच रिक्वेस्ट करूंक शकता की तुमचो सपोज तुमकां सपोज दिसता की गार्डन बरें जावचें देवळाचो आवाज बरो पवित्र उरचो तुमीच मातशें मेंटेनन्स करा तुमीच गार्डन करा थोडे बिल्डर्स हांगा आसा तांकां इनवॉल्व करपाक जाता तांकां सांगपाक जाता आनी बायणां अशे खुबशे बिल्डरूय आसा जो एक बरें गोश्ट जाता जाल्यार ताका नाय म्हणचें ना सो मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवप हें खूब गरजेचें आसा आमी तांकां सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टानूच पयलीं 5 वर्सां मेंटेनन्स करपाक लँडस्केपींग कोणाकूय दी म्हणून सो तेय बी आमी कॉन्ट्रॅक्टानूच घालपाक पळयता जेणे करून 5 वर्सां तरी आमचो मेंटेनन्स समोर आमी जन्माक आयले ह्या बिल्डिंगेन दीपक नायक आमचो वयर रावतालो आनी हांव सकयल ह्या परेरा बिल्डिंगान 54 वर्सां जालीं आमी ह्या गार्डनाक पळयतात म्हाका 54 इयर्स जालीं कितलींशीं वर्सां ल्हानपण बाळपण आमच्या गार्डनान गेलें आमी खेळोन तेच्या नंतर 1987च्यान आमी गणेश उत्सव हांगा बसोवपाक गेले विनायक कला संघ म्हणून ह्या वर्सा ह्या गणेश उत्सवाक ह्या गार्डनान 38 वर्सां जाता 38 इयर्स अनंत चतुर्थी पर्यंत गणेश उत्सव करता विनायक कला संघ आणि एका सगळ्यांनी सहकार्य केलें आतां आमचे आमदार श्री दाजी साळकर आसात कावन्सिलर दीपक नाईक आसात गिरीश बोरकर चेअरपर्सन आसात एक बरो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हांगा हाडला की ह्या फेसलिफ्ट करपाचो गार्डनार अनेक वर्सां आमी हो प्रयत्न केलो पूण ह्या फाटी GSIDCच्या अंडर दीपक नाईक आणि दाजी साळकर यांच्यानी हो प्रोजेक्ट हाडला हांगासर फाटल्यान हॉल करपाचें म्हणून योजना आसा पूण माझी विनायक कला संघ आणि आमच्या मेंबरा तर्फे मागणी इतलीच आसा की ह्या गार्डनात ग्रीनरी मेंटेन करची माणकुल्या भुरग्यांच्या खातीर जाणट्यांच्या खातीर भोंवपाक खेळपाक स्वच्छ वारो घेवपा खातीर ते मेंटेन करची आणि तेच आमचे आमदार श्री दाजी साळकर दीपक नाईक यांच्यानी एश्योर केला GSIDC PDAच्या ऑफिसरांनी एश्योर केला की ते करतले म्हणून आणि आमकां दिसता की येणारो गणेश उत्सव म्हणजे आमचो 39th गणेश उत्सव आमी नव्या हॉला भितर आमी करतले आमच्या पांडुरंगवाडीचे देऊळ विठ्ठल रुक्माईचे ब्रह्मेश्वर आसा तेंच्या कडेन चरणा कडेन तेंच्या प्रार्थना करता की ह्या आमदार श्री दाजी साळकर दीपक नाईक आणि आमकां सगळ्यांक वाडेकारांक शक्ती दिवची उत्तम आरोग्य दिवचें की व्यवस्थित असेच जनते खातीर काम करपा खातीर पुन्हा एकदा आमदार दाजी साळकर कावन्सिलर दीपक नाईक गिरीश बोरकर चेअरमॅन का धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट हांगासर होता गणपती बाप्पाच्या चरणा कडेन मागणी करतात आज तशेंच गोवा न्यूज ही हांगा हे कवर करता श्री नवीन झा आणि तेंची टीम तेंकांय देव बरें करूं हे बेगिनांतल्या बेगीन जावं येणारे 39th गणेश उत्सव परत एकदा सांगता ह्या नव्या गार्डनान आमी करूंक इच्छिता देव बरें करूं वंदे मातरम
हो आतां 30-40 वर्सां जालीं हें गार्डन आमी अशेंच पयलां, पूण खंय तरी ताचो आयज तोडको जालो. आमदाराचें खरेंच देव बरें करूं म्हणटा, हो आमचो ड्रीम प्रोडक्ट आसतलो, आमदाराचो आसतलो आनी हांगाच्या लोकल कावन्सिलर दिपक नायकाचो आसतलो. तुमी पयला आसलें कशें आसलेलें. इवन आमचे जे जयंत जाधव आमचे जे गणपती हांगा कला हें करता ते पुजता सार्वजनीक गणपती, तांकांय खूब प्रॉब्लम जाता. ती स्टेज आमी लास्टान कट करून दिले, त्रास जायना म्हणून. कित्याक आतां माटो घालपाक लाखांनी पयशे पडटा म्हणून खंय तरी तांकांय बरें दिसतालें बाबा हें बेगीनचे बेगीन गार्डन जावनी म्हणून. ह्या लोकांनी खूब त्रास काडलेलो आनी खरी बरी गोश्ट देवाच्या कृपेन आमदाराक आनी हेकाय आमच्या लोकल कावन्सिलराकूय हांव अभिनंदन करता आनी हो बेगीनचे बेगीन प्रोजेक्ट जावचो आनी लोकांक हांगा बरें येवन भोवंक मेळचें.